जगवंदन गाइये गणपती जगवंदन। नमस्कार, माझे नाव श्रीकांती कवळेकर। हांव प्रीतीदास कवळेकराची सून आणि पंढरी कवळेकराची नातसून आणि आमची पहिली सगळी फॅमिली कुंडयकर आणि कवळेकर पळोवपाक अशी लायन व्हडली रस्त्यार लागताली खंय आणि खूब लोक येतालो हांगा गणपती पळोवपाक। नमस्कार, म्हजें नाव महिमा कवळेकर। हांव प्रीतीदास कवळेकराची नात आणि पंढरी म्हजो ग्रेट ग्रँडफादर। तर आमी जेन्ना सोशल मिडियाचेर बीन घालता हे दोन गणपतीचे फोटो तेन्ना आमकां खूब जाणां लोक विचारतात की तुमचे दोन गणपती कशे कितें काय म्हणून। आयज तुमच्या माध्यमांतल्यान ही स्टोरी लोकां मेरेन पावतली, त्या खातीर तुमकां पयलीं देव बरें करूं म्हणटा। आनी जेन्ना गणपतीच्या बद्दल उलयता तेन्ना एवरी चवथीक आमी एक आतुरतायेन वाट पळयता। आमची म्हटल्यार एक परंपरा कशी चालू आसा, एक 70 वर्सां सुमार चालूच आसा ही परंपरा। आणि आता जशी सांगल्या ते भशेन हिस्ट्री ती लोकां मुखार पावतली म्हणून आमकां आयज अभिमान दिसता। देव बरें करूं। प्रीतीदास कवळेकराची नातसून श्रेया कवळेकर। म्हाका लग्न जावन 13 वर्सां अप्रॉक्सिमेट जाली आसतली। हे 13 वर्सांनी हे जे गणपतीचे पूजन आसा हांगासर दोन गणपतीचे अशेंच चालू आसा आणि इतके बरे भशेन आमी नाचून जावन म्हाका हांगा भुरग्याच्या भशेन म्हाजी चली कशी कुंडेकर आणि कवळेकरांची हांव अशें हांगा वावरतात म्हाका सगळे। आणि तुमच्या निमित्तान आमची ही जी हिस्ट्री आसा प्रिवियस एन्शंट हिस्ट्री आसा तुमच्या मेरेन पावली। तुमच्या सगळ्या ह्या जगाक कळ्ळें की आमचे हे दोन गणपती हांगासर कशे पुजतात आणि आमी सगळी कशी एकामेकाक सगळी वांगडा एक फॅमिली कशी रावतात हे आमकां खूब बरें दिसलें। थँक्यू सो मच। हांव दिलीप कुंडेकर कोंडेकर फॅमिलीचो एक मेंबर म्हणून आता सुरवात करप म्हळ्यार पयलीं पासून आमच्या घरान कोंडेकर आनी कवळेकर कुटुंब हे एकूच फॅमिली रावता। म्हागेलो बापूय हो अनंत कोंडेकर हो ह्या कवळेकर कुटुंबाचो तेंगेलो भासो आनी एकूच गणपती पुजतालो म्हणल्यार कवळेकराचो बरें पयलीं म्हणल्यार खूब पयलीं आमकां ते खबर जाना मे बी इवन 80 years बी जाता ते आमी ते व्हडली पार्टी आसा तेजे दवरला। पूण दोन तीन वर्सां नंतर आमी म्हज्या आई बाबान प्रसाद घेतला। प्रसाद सांगली तुमच्या घरान तुमच्या घरान देव येयल्लो आसलो तुमी तेच्या तसोच खंय तरी असो अंधान तरी दवरलेलो आसा तेन्ना पळय कोण आनी त्या प्रमाणे ताची कितें तरी विधीपूर्वक म्हणटकूच आमचो हे गणपती पुजता तेजे बरोबर ताचें विसर्जन केलें आनी तेजे नंतर फुडल्या वर्सांसून आमी आमचो असो कोंडेकर फॅमिलीचो असो एक गणपती त्या वर्साच्यान पुजपाक लागलो। आतां ही गजालूच जाता आमचो गणपती पुजपाक एक सादारणशे एक करता की हो एक आमचो असो सार्वजनीक गणपती असो आमी एकाचे दोन गणपती पुजता। खूब लोक आमचे वास्कोकार विचारता सेरे जारे विचारता आमकां की तुमच्या घरान दोन गणपती कित्याक अशें सांगून प्रत्येकाक कोण विचारता तांकां सांगतले आसा। आयज आमकां योग केल्ले आसा त्या प्रमाणे एक आमचे हिस्ट्री कितें तें तुमकां कळटलें आतां आनी काय आमकां म्हळ्यार हो गणपती उत्सव आमी बरें धुमधडाक्यान साजरो करता। नमस्कार सगळ्यांक, हांव नेहा कवलेकर आणि हांव प्रीतीदास कवळेकराची नातसून। सो सगळ्यांनी सांगले त्या प्रमाणे आता जशें हांव सोशल मिडियाचेर एवरी टायम आता गणपतीचे जेन्ना फोटो घालताले इवन जेन्ना म्हाका किरणान विचारले की तुमचो दोन गणपती कसो गो नेहा, सो हांवें म्हटलें ताका की आतां हांव ह्या घरान लग्न जावन 8 वर्सां जालीं आनी म्हाका इतली हिस्ट्री खबर ना पयलींची। सो हांवें म्हटलें म्हाजी सासू आसा चाची तांकां म्हटलें तुमी यो विजीट करा आनी सगळ्यांक म्हणल्यार तुमच्या कडेन एक न्यूज पावोवपाची लायक आमी दोन गणपती कित्याक दवरता ती। सो आयज आमच्या काकान चाचीन सगळ्यांनी जशें सांगलें सो ही आमची हिस्ट्री की आमी गणपती दोन कित्याक दवरता। सो आय एम प्राऊड ऑफ बीइंग अ डॉटर इन लॉ ऑफ कवलेकर अँड कुंडेकर्स हाऊस। माझे नाव शनाया कवलेकर, हांव हे 4th चॅनलाचे कवलेकर फॅमिलीचे। थँक्यू हॅपी गणेश। नमस्कार, माझे नाव अभिषेक कोणेकर। हांव ह्या घराचो 3rd जनरेशन जावन आसा आनी अनंत कुंडेकर म्हाजो आजो तो मी इतली वर्सां गणपती पुजता कोणेकर आनी कवळेकर। सो आमी आनंदान आमची उत्सुकतान आमी इतली उमेदीन साजरे करता चवथ आमची आनी आमी अशी आमकां खूब हांगा मजा येता आनी ह्या घरान ऑलमोस्ट 45 to 50 लोक रावता। सो आमकां अशी खूब आनी चवथ केन्ना कापाता अशें आमकां कांयच जाणून येना। सो आमी जशी चवथ कापाता विसर्जन जावन आमकां अशी उत्सुकता फुडली चवथ केन्ना ते इतली उत्साह आसता आनी आमी हांगा धूम धडाकान अशें खूब मजा करून आमी चवथ साजरो करता। थँक्यू।
नमस्कार, माझं नाव रुही कुंडेकर. हांव या थर्ड जनरेशनाची सून. आनंद अजी कुंडेकराची हांव नात सून. सो तुमकां सांगल्या प्रमाणे जशें की एवरी डे लायक कितें आमी सोशल मिडियाचेर पोस्ट करता, स्टोरीज असो कितें असो, सदांच म्हाका विचारता की तुमचे 2 गणपती कशे. तर मागीर म्हणटा की बाबा आमचे अशें आसा की 2 गणपती ह्या खातीर की हांव ऑलरेडी हांगा एक माव आनी भयणीचो गणपती आनी म्हाजो भावाचो गणपती. सो एसएसटी प्रमाणे आयज कळ्ळें की एक्चुअल स्टोरी कितें ती. सदांच म्हणटाले की भाव आनी भयणीन गणपती हांगा पुजतालीं. थँक्यू. माझं नाव संकेत कवळेकर आणि हे आमचे 2 गणपतीचो हे आमचे साजरो करता आमी सारखे उमेदीन साजरो करता. आमी 4-5 म्हयन्या पयलीं हे डेकोरेशन कितें करपाचें, कितें हाडपाचें, कितें ना, खंय लायट घालपाचें आमी पयलींच डिसायड करून दवरता. आनी म्हणजे आमची सगळीं वांगडाच आमी बसता, जेयता, खाता, ती पळोवन खूब उमेद येता. म्हजें नांव आसा दिप्ती कुंडेकर. ह्या घरांतले एक सून कुंडेकराची, हांव थर्ड जनरेशनाची सून. हांगासर सगळीं जाणां म्हणटात की हे 2 गणपती कित्याक पुजता. आतां तुमकां मुखार एक कळयलें आसा की हे 2 गणपती आमी कित्या खातीर पुजता. पण हे 2 गणपती जावन आसून सुद्दां आमी एक गणपती कसो आमी सेलिब्रेट करता. आनी आमची अशी ह्या इच्छा आसा की हो गणपती आमी फुडें असोच व्हरचो. आनी आमी जशी आमची सून आसा आमी ह्या घरांतली, पण तशी सुद्दां आमी एक चेडवां कशें आमच्या कडेन हे वागणूक दिता. आनी आमी ही अशीच फुडें आमी सून सुद्दां आमी फुडें अशीच व्हरतली अशी तुमच्या कडल्यान आशा करता. थँक्यू. म्हजें नांव अक्षता कवळेकर. हांव पणजे रावतां. हांव हांगासली नात, अनंत कुंडेकराची नात आनी आय एम द 3rd or 4th जनरेशन हियर. हांव जशें म्हाका टायम मेळटा हांव तशें हांगा पावता. म्हणजे कितें ना कितें सण आसता, म्हणजे पुजा बीन आसत जाल्यार. आनी आमी ल्हान आसतना हांगा येतालीं. म्हणजे आमी पयलीं आमगेर पयलीं अशी लायनी लागताल्यो मकर पळोवपाक स्पेशली. म्हणजे म्हजो जो दुसरो आजो आसा तो करतालो. हांगा इतली लायन लागताली की म्हणजे शिपयार्डा कडेन थंयच्यान लायन लागताली पळोवपाक. पण आतां जशें जनरेशन चेंज जाता तशें सगळें बदलत गेल्लें. सो आतां तशें जायना, कित्याक सगळीं कामाक आसता आपल्या. सो तशें आतां जायना. बट आय रियली एन्जॉय हियर कमींग. कित्याक असले राजआंगणाचें घर तुका आनी खंयच पळोवपाक मेळचें ना मेन म्हटल्यार. आनी हांव प्रावडली म्हज्या फ्रेंड्सांक सुद्दां सांगता की म्हजें मामालें घर आसा तें राजआंगणाचें आसा आनी आजून तशेंच आसा. आनी टचवूड हे अशेंच आसूनी, कित्याक म्हजे म्हणजे 2 फॅमिली कवळेकर आनी कुंडेकर दोनूय म्हजे मामाच आसा. सो ते पयलींच्यान म्हणजे चलत आयलां. सो हें फुडें सुद्दां आमी आमचे आतां धाकटे ती भावाची भुरगीं आसा तेंच्यांनी सुद्दां हें जनरेशन अशेंच चालू दवरचें. सो गणपती बाप्पा मोरया. थँक्यू. नमस्कार, हांव ममता कवलेकर. हांव हांगाची चेडू जावन आसा, नात जावन आसा आनी हांव 4th जनरेशन हे घराचें. सो हांव जेन्ना जालां तेन्नासून आमी पळयता हांगा कशी सेलिब्रेट करतालीं ती. पयलीं आमगेर हांगा मकरां करतालीं, बट आतां सिन्स ट्रेंड चेंज जायत आहा तशें आमचें डेकोरेशनूय आमी चेंज करीत आला. पूण जशें आमी सेलिब्रेट करता पळय सगळीं एक जावन ते कंटिन्यू आसा. फकत जे आमी डेकोरेशन करतालीं ती चेंज जाला बिकॉज ऑफ द ट्रेंड. अदरवायज सगळे सेम चालूच आसा. सगळीं एक जावन मेळटात, नेवऱ्यो करतात, लाडू करतात, मागीर आमगे मोदक करता, मागीर भजन आसता, आरती, सगळे ते पयलींच्यान जे कशें आसताले पळय तशेंच आसा. फकत डेकोरेशन हे चेंज जाल्लें आसा. आनी हांव अशें हें करता कित्याक मुखारूय आमी अशीच सेलिब्रेट करतली गणेश चतुर्थी. हॅपी गणेश चतुर्थी टू ऑल. थँक्यू.